सव्वासाता सुमार एक एक्सिडेंट जाल्लो एअरपोर्टा कडेन. तातूंत तो गाडी कोण चलयतालो टाटा निक्सॉन. ताजें नांव आसा सचिन चोपडा. आनीक त्या एअरपोर्टा कडेन एक ती बायल कोण राविल्ली, तिचें नांव आसा सिद्धम्मा मदार, 60 years old. ती राविल कडेन ताणें रॅश एंड नेग्लिजंट मॅनरान ती गाडी चलयली आनी तिका डॅश केलो आनी ती स्पॉटारच अनकॉन्शियस जाली. आमी तिका हॉस्पिटलांत शिफ्ट करता तेन्ना ताका शी वॉज डिक्लेअर्ड ब्रॉड डेड एट चिकालेम हॉस्पिटल. सो त्या केसीन आमी ऑफेन्स रजिस्टर केला आनी एक्युजाक अरेस्ट. आमदारान स्वता ताका चेस करून आनी एक बरें काम केलें, एक असिस्ट करून पुलिसेक, नाल्यार तो एब्सकॉन्ड जावपाचो. आनीक चेस केल्ल्या कारणान आनी तो भुरगो असो उज्जैनचो, मध्य प्रदेश, तो ह्या गांवांत नवीन जाल्ल्या कारणान ताणें ती पोर्टाचो रस्तो गेलो. वेर ही केम टू अ डेड एंड द MLA could nab him and he thereafter handed over him to the police. Police were called to the spot. हांव आमच्या वेर्णासून येतालो आनी जेन्ना हांव दाबोली पावलो आनी ऑलमोस्ट एअरपोर्टाचेर पावपाक आसलेलो तेन्ना एक म्हाज्या फाटसून स्पिडीन एक गाडी म्हाका ओवरटेक करून गेली आनी ती गेल्या उपरांत हांव तेच्या फाटाफाट स्लो वयतालो. आनी जेन्ना एअरपोर्टाचेर पावलो जाल्यार एअरपोर्टाच्या फुडल्यान एक ती बायल सायडीक आसली. त्या बायलेचेर तेणी डॅश करून ती बायल उसावून रस्त्यार पडली आनी थंयसरूच ती हालना जाली. हांव गाडी स्टॉप करून पयलें भायर देंवन जाल्यार हो भुरगो कोणेन तो एक्सिडंट केलेलो तो मातसो थंय रावना. हांव त्या गाडयेच्या फाटल्यान गेलो आनी त्या गाडयेक फाटल्यान वचून जेन्ना हांव शांतीनगर पावलो वर्णापुरी सुमार तेन्ना ताका हांवें ओवरटेक केलो आनी ताका स्टॉप करपाक ट्राय केलो. तरी पासून ताणें स्टॉप जावना. म्हाका ताणें परत कट मारलो आनी तो स्ट्रेट वर्णापुरीसून जो आमचो सड्याचेर जो फ्लायओव्हर वयता त्या रस्त्याचेर गेलो. आनी जेन्ना रविंद्र भवना कडेन वयता फ्लायओव्हर रविंद्र भवन, एक रस्तो आमचो वास्को वयता देंवता, तो बायणा देंवता तो, आनी एक वयता तो MPन वयता. सो हो भुरगो त्या रस्त्याचेर गेलो. म्हाका दिसलो तो सकयल देंवतलो, पण तो सकयल देंवना. तो डायरेक्ट तो MPच्या रस्त्यार गेलो आनी ते पोर्टान भितर. आनी जेन्ना तो MP कडेन गेलो थंयसर तो रस्तो एंड जालो. थंयसर ती बॅरिकेड्स आसा, थंयसर तो उरलो फसलो. आनी थंयसर जेन्ना हांव पावलो ताका सांगलें, ताका थंयसर स्टॉप केलो, ताका एक कॉल केलो मुर्मागोचे. जेन्ना पुलीस येयले थंयसर सगळे आमचे मुर्मागोचे पुलीस येयले, ताका त्या भुरग्याक आनी ती गाडी जी एक्सिडंट तेणें केलेली ती टोटल गाडी डॅमेज जालेली ती त्या पुलिसां कडेन हांवें हँड ओवर केली. आनी तेज्या उपरांत पुलीस ताका घेवन हांगा वास्को पुलीस स्टेशनाचेर येयले की इन्सिडंट एअरपोर्टाचेर जाल्लो आसा.